3 years ago, Suresh Talkatkar filed a complaint at the Moba police station highlighting the intentional destruction of their cashew plantation through arson. Shockingly, no legal action has been taken in response to this complaint. Suresh Talkatkar, along with members of Goa Kolmudkar Sangharsh Samiti, emphasizing the severity of this issue, stated that the lands of these farmers have fallen victim to the Moba airport development without receiving any compensation. Despite the gravity of the situation, the Moba police officials have yet to take any decisive action. स्पष्टपणे या पोलीस स्टेशनात कंप्लेंट दिलेलो सुरेश तळकटकर की तेजे काजीक उजो लायता म्हणून. आता म्हाका एक हांगाले PI आनी आता नवो येयलो DYSP हांव तेका मुद्दाम म्हणून सांगूंक करता तुका आतां आमी हिंदी पिक्चरांतलो कोण म्हणटा तो सिंगम म्हणटा तेका हांव पेडणे मतदारसंघात येयला तुका वेलकम करता हांव की हेचे वर्सान हेजेच काजूक उजो कसो लागता सुतारसून तूं स्वर्ग गाठ. हांव एक सांगता हांव सुरेश तळकटकरान हांगा पुलीस कंप्लेंट दिल्ली हांगाले PIन हेजेर एक्शन घेवंक ना म्हणून तेणी सुरेश तळकटकरान ह्युमन रायट कमिशनान कंप्लेंट दिल्या आनी तेका सांगलेलें हांगाले PI तूं 16 तारखेच्या पयलीं ह्या जानेवारीच्या 16 तारखेच्या पयलीं तूं एक्शन टेकन रिपोर्ट आपणाक कितें दिवपाचो म्हणून. आनी तेच रातचो हेज्या काजीक रातचो उजो लागता. म्हाका अशें दिसना की व्हडल्यान आनी अख्खे इंडियेन रातचो सूर्य जमनीचेर कसो पावतलो उजो लागपाक तर कोणी तरी उजो लायला न्ही. आनी हेज्या जमनीक वर्सान वर्स उजो कसो लागता आनी एक तरी आमकां डावट मारता जे कोणी 3 वर्सां पयलीं कंप्लेंट दिलेली आसा आनी आतां परत 16 तारखेक रातचो उजो लागलेलो आसा न्हू. हे DYSP आमचो सिंगम म्हणटा तेका आयज जीवाबाद दळवी तेका हांव रिक्वेस्ट करता हे केसीचे तूं येना फुडें ताबडतोब हेजेर एक्शन घेवपाची. कित्याक लागून आमी आतां तेका सांगूंक करता हे पेडणे मतदारसंघ तुज्या अंडर पडटा DYSP नात्यान हांगालो PI ना आनी थंयसरलो PI पेडण्या PI जो आसा न्हू तेका सादी जर कंप्लेंट केली सोरो हो डुप्लिकेट हे करता ते चलनां डुप्लिकेट करता थंयसर सुद्दां FIR जालेली ना. तूं येना फुडें म्हाका तरी आशा आसा तो PI जो आसा FIR आज पासून करिना तेजेर सुद्दां तूं लक्ष घालतलो. आमकां आयज तुजेर विश्वास आसा तुका सिंगम जर म्हणटा हिंदी पिक्चराचो म्हणटा तूं FIR करून तेजेर पयलीं दाखय हांव तेन्नाच तुका म्हणटा हांव सिंगम म्हणून मानतलो. आनी हे परत सुरेश तळकटकराक हेज्या फुडें कितें जालें रातचो जर तेका कोणी हाडून मारलो तेका वतात थंय मारीत आहा कोण आनी तेजो जर जीव गेलो आनी कोणी मारले आनी तुमी जर एक्शन घेवंक ना तेजेर जाल्यार हांगाले पेडणे पोलीस स्टेशन आनी हांगाली एरियेचो जो इंचार्ज जो आसा तेका जबाबदार आसतलो. असो प्रसंग इल्लो कोण म्हाका पावना आयज पर्यंत. पुलीस ऐकना मामलेदार ऐकना डेप्युटी कलेक्टर एक्शन घेना. तू काय करते सध्या? सध्या मी कामाक वयता. कामाक ते हे केशीनी पैसे सोपयतले काय ते सगळे माझे प्रॉब्लेमच जाला. नाव काय तुझं? सुरेश तळकटकर. सुरेश तळकटकर. अगं ती 2 घरां मोडलेली ते तू असलेलो एअरपोर्टा खातीर मोडलेलो. तुका काय दिवंक ना तेंच्यांनी अजून? ना हायकोर्टान 3.5 लाख काढले ते घेवंक ना. 3.5 लाख 3.5 लाख फक्त. घर 150 स्क्वेअर मीटर असले त्या रातचे येवन मेजल्या न्ही तेंच्यांनी ऑफिसरांनी नोटीस मीस काय दिवंक ना. मागीर RTI घालून जेवता नोटीस डेमोलेशन मागला तेव्हा 150 स्क्वेअर मीटर घर आसलात हांवें मेजली.